उत्तरेन गोय काबार करून सनबर्न आता दक्षिण काबार करपाक येता। आमचो खर विरोध आसा। आमकां आमची भुरगीं काबार जाल्ली नाकात। आमचे फुडले पिळगेचो आमकां परजळीत फुडार जाय। सिगरेटी, ड्रग्स आनी सोऱ्यांत आमच्या भुरग्यांक गुट लावन दवरपाचें ना। अशा उतरांनी दक्षिणेंत आयज सनबर्नाक विरोध जालो। गोंयांत सनबर्न बरीच वर्सां जाता। पयल्या वर्सा सावन ताका खर विरोध जायत आयला, पूण तितल्याच नेटान तो जायतय आयला। आता खंय तो उत्तरेंतल्यान दक्षिणेंत येवपाचो आसा। कांय राजकारण्यांनी आपलो विरोध परगटायलाच। सत्ताधारी सादूरतायेन प्रतिक्रिया दितना दिश्टी पडटात। आयज दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकारी कचेरे मुखार विविध संघटनांच्या वावुरप्यांनी खरसाणेन विरोध परगटायलो। And I'm here to be against sunburn. We have seen what has happened in North Goa. They have finished there and now they want to come here to finish the south. And us children, I have my son, or I have many of us have youth. We don't want them to get spoiled with drugs, alcohol, cigarettes. So we don't want this, and we are here to fight for our future generation. हे जे फेस्टिवल आशिल्ले सनबर्न ते नॉर्थाक आशिल्ले, सावथाक हाडपाक सोदतात, तर आमचो विरोध आसा हेचो। आनी आमकां नाका की हो सनबर्न जो आसा सावथाक येवचो म्हणून, कित्याक आमचे हांगा यूथ जे आसात ते पेडेर जातले। आनी जे सनबर्न करपाचे आहा तो एक प्लॅटूचेर करपाक सोदता, आनी हांगा नाका आसले एलिमेंट्स, एंटी सोशल एलिमेंट म्हणल्यार जाता तसले एलिमेंट्स हांगा येतले। आनी आमची सावथ गोवा जे क्लीन आसा ताका सावथ गोवाक ते गट्टी करून उडयतले। आनी आमकां नाका हे सनबर्न हांगा येवन आमचे वातावरण जे आहा बिबाडिल्लें। तर आमी मागता हे सरकार जे आसा, जे आमचे सावथ गोवा फाटल्यान पडिल्लें आसा, तांणी हे सनबर्न हांगा ऑर्गनायज करूंक दिवचें न्हू। इट्स अ स्ट्रॉंग मेसेज फ्रॉम सावथ गोवा पीपल दॅट वी डोंट वॉन्ट सनबर्न इन सावथ गोवा। गोंय सांबाळपाची गरज आसा। म्हाका भिरांत म्हजे दोग जाण चेडे आहाय, यंग टिनेजर्स। म्हाका ते वायट विश्वाक वचपाक नाका, ड्रग्सांक ताका लागपाक नाका। आज ड्रग्स गांवडोगरी आनी कोटिगांव अशा वाठारांत पावलो आहा ड्रग्स। तर हे ड्रग्सांतल्यान आमचे भुरगे पेडे जातले, आमचे तरणाटे पेडे जातले। आयज सावथ गोवा पळय कितें आहा बरें दिसता, ते सगळें एक्टिविजमांतल्यानच आनी प्रोटेस्टांतल्यानच सांबाळून दवरलां लोकांनी। कित्याक आमकां तशें दवरपा जाय। जायते जाण म्हणटा सनबर्नांतल्यान ट्युरिजम वाडटलें, फोर्ट। हांवूय ट्युरिजम बिझनसा आहा आनी हांव जाणा, कित्याक ते 3 दीस आहा त्या डिसेंबराचे गोंय सावथ गोवा खंयचें हॉटेल फ्री आसना ड्युरींग दोज टायम ऑफ द इयर। ह्या वर्सा एक्सपोजिशनूय आहा, तो खूब लोक आसतलो। जे सनबर्नाक येता ते सोमते पुना, हैदराबाद आनी खंयसर ट्रेनीन येता, फाटल्यान एक धाकटेशें बॅग ल्हान येता आनी ते बायक बूक कोत्ता एक, आनी सोमते वेन्यूर वयता। वेन्यू जालें म्हणटा रातूक थिंगाच निंताय, ते ड्रग्स मारता आनी थिंगाच निंताय। सकाळीं पोत्तून ती बायक घेता, स्टेशनार येता, पोत्तून ते गांवां वयताय आपणाक गेल्यार। सो हे कोण सांगता, ते हॉटेलाक गिराक हाडटा म्हणटा ते फोट खबर। आनी एज सनबर्न म्हणटा तो आमचो कल्चर न्हू। येस, वी लव म्युजीक, गोवन्स लव म्युजीक, बट सनबर्ना पळय वो टेक्नो म्युजीक आतां तो गोंयकारांचो म्युजीक न्हू। आमकां तर गोंय प्रमोट करपा जाय जाल्यार जायत तो सांगता तशें गोवन इव्हेंट्स। आमची गोंयची कितली काय बरी बँड आहा, इतली वर्सां आमी आजून येयल्या। भायल्या देशांत आसता, बॉम्बे आसता, कलकत्ता आसता, दिल्ली आसता, सगळे आसता आमचे आर्टिस्ट। तांकां प्रमोट करया, डू अ गुड फेस्टिवल where everybody enjoys. Why we need outsiders when we have Goans who love music and will enjoy it over here? जशें सांगला हे सनबर्न एक केसले फेस्टिवल ते सगळ्यांक खबर आसा। 3 दिसां म्हळ्यार कितले जाण तितून इतली हे जाता, डेथ देखून कितले जाल्ले आसाय, हे रियलिटी आनी न्यूजाचेर सगळी तुमकां दिश्टी पडटा। आनी हे आमच्या कल्चर न्हू सनबर्न म्हळ्यार। गोंयांत बरे टॅलंटेड सिंगर आसाय, आर्टिस्ट आसाय, घुमट आमगे बरे इन्स्ट्रुमेंट, लोकल इन्स्ट्रुमेंट, तेजे बरे घुमटा तालाचे कितलेच कातरां घोडले, कितली कातरां नाचले, ते प्रमोट करयाय। आमचे मांडो, आमचे गांवांनी फुगड्यो, धालो असले प्रमोट करयाय। हे नाका आसलोले आमकां नाका, हे आमगे कल्चर न्हू। आनी हे स्ट्रेट फॉरवर्ड मेसेज टू द CM एंड हुएवर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स, तुमी समजोवपा जाय तुमी गोंयाको आसाय आनी खूंय नाय, आनी हेच गोंयकारां तुमकां निवडून हाडले, आनी ते गोंयकारां तुमी जाय ते करपा जाय। तुमकां जाय तेश कोन्न न्हू। गोंय तुमचे कोणाचे फात न्हू। गोंय गोंयकाराचे आनी गोंयकार जागे आसाय आनी
गोंयकार झगडटाले आमचे गोंय राखपाक आनी गोंयची ट्रेडिशन आनी कल्चर राखपाक. उत्तरेंतल्यान सनबर्न दक्षिणेन शिफ्ट करतात. ताचे बदला मुख्यमंत्र्यान हे फेस्टिवल साखळे व्हरचो आनी लोकांचो प्रतिसाद पळोवचो. कुडचडच्या जेम्स फर्नांडिसान थेट मुख्यमंत्र्याक आव्हान दिले. जाल्यार पेडणेच्यान आयिल्ल्या पुंडलीक धारगळकारान पेडणेचें पाणी पिवयलें. गोंय स्वतंत्र जालें, आमच्या पुर्वजांनी गोंय आमकां सांबाळून दवरलें. तरी आसतना हे सामाजीक प्रश्न जे आसात ते चड करून आमच्या राजकारणाक लागून, तांच्या फॉल्टी डिसिजनाक लागून आज गोंयकार, चड करून साऊथ गोवाचो गोंयकार आज भिरांकूळ परिस्थितीन फुडो करचो आसा आनी हातूंत सरकार गुन्यांवकार आसा. सनबर्न हे फेस्टिवल जे आसा ते गोंयकारांचे न्ही, गोंयकारां खातीरूय न्हू, जाल्यार हो सरकार हे फेस्टिवल जे ड्रग्स लोडेड म्हण आसा, आमच्या तरणाट्यांचे भविश्य काबार करपाचें आसा, ते सरकार गोंयकारांचेर कित्याक लादता हो प्रश्न आसा. ह्या राजकारण्याक आनी आमच्या मुखेलमंत्र्याकूय आमची विनंती आसा, आमी सगळे गोंयभर एक्टिविस्ट आमी जे आज रस्त्यार येतात हो फक्त एक नमुनो. पूण तुका जर दिसता हें जर खरेंच बरें जाल्यार तूं साखळीक घाल, तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घाल आनी ताचो प्रतिसाद पळय. गोंयकाराचो आवाज तुमी आयकतले अशें दिसता. ह्या अधिवेशनात सरकार इल्लोसो सेन्सिटीव आसा अशें आमकां दिसता, जाल्यार त्याच सेन्सिटीव सरकारान हे लोकांचे प्रश्न मानून घेवचे. कोंबडी घेतल्यो, जागे घेतले, अजून तांकां पयशे मेळोंक ना. लँड युजरांक अजून तांकां कसले सर्टिफिकेट मेळोंक ना. तेतूर करून आयज गोंयभर गाजता सनबर्न. सनबर्नाचो फायदो कोणाक कितलो जातलो तो आमच्यान सांगूंक जायना. सनबर्न आमचो गोंयचो कल्चर न्हूच. आमचे पेडणे तालुक्यात लोक इतले आर्टिस्ट आसात, कलाकार आसात. इवन फाल्यां सकाळी जर येदा कदाचित जर सरकाराक दिसले आमी पेडण्यान घालया म्हणून, जाल्यार ते पासून मुद्दाम हांगासर येयल्लो आसा. आमच्या पेडण्यान पासून जावपाक आमी दिवपाक ना. कुट्टरीचो आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्सो खंय कुडचड्या सनबर्न हाडपाक तयार आसा. ते नदरेन ताणें खंय टेस्टिंग चलयला, पूण थळाव्यांनी ताकाय आव्हान दिलां. हो आयकात कुडचरकारांचो आवाज. साऊथ गोवाच्या लोकांची मागणी आहा की हिंगा सनबर्न हाडचे न्हू म्हणून, आनी हो प्रोपोगंडा जो मुखार व्हरपाक, टेस्टिंग करपाक आमचो गांवचो, हांव कुटोकार गांवान कुटोरेचो, आमचो गांवचो MLA बाब रेजिनाल्ड हे फुडें व्हरपाक रेडी जाला म्हूण एशको प्रेसान येयलोले आहा. आमी लास्ट ग्राम सभेक आमच्या सगळ्या लोकांनी, कुटोकारांनी आमचे MLA क्वेश्चन केलो आनी ताका सांगलें की तूं हाडपाचो हिंगा प्रयत्न करता म्हणून. सो तेणें आमकां कांय जबाब दिलो ना कुट्टोरीच्या लोकांक. साऊथ गोवाच्या लोकांच्या नांवान हांव सांगूंक सोदतां की कुट्टोरेचो लोक हेजेर ओपोज करता. सनबर्न आमकां हिंगा साऊथ गोवाक नाका म्हूण, न्हू म्हूण नॉर्थ गोवा काडचें म्हूण. कित्याक साऊथ गोवा सनबर्न इज एसोसिएटेड विथ दीस ड्रग्स एंड अदर माफिया. सो वी डोंट वॉन्ट दी सनबर्न टू बी हेल्ड इन गोवा. आनी ही चिकानेरपणां जी पड ही आमचो MLA करूं सोदता तेजेर आमी आड आनी आमी ओपोज करतले. आनी हेज्या मुखार समज प्रोटेस्ट जावपाचो आहा जाल्यार कुटोकारांचो ऑलवेज सपोर्ट आसतलो ह्या प्रोटेस्टाक. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नगवेकार.